हॅलो आणि नमस्कार, माझे नाव प्रियांका फडके नायक. तुमचं सगळ्यांचं माझ्या यूट्यूब चॅनलार येवकार. आणि आयज हांवेला माशेल हांगा आनी एक सुंदरसो गांव जेका आमी टेम्पल टावन अशें म्हणपाक शकता, कित्याक सायडीक तुमी पळोवपाक शकता हांगा सुंदर अशी देवळां आसा. तर पोर्तुगीजाच्या वेळार खुबशीं तिसवाडीतलीं देवळां हांगा माशेलान हालयल्लीं आनी ती आतां आमकां सगळ्यांक आतां अवतणी भोंवतणी दिसता. तर हो व्हिडिओ करपाचें कारण हें की सद्या नवरात्रीचे दीस चालू आसा आनी गोंयान आमच्या नवरात्री वेगळ्या तरेन आमी साजरी करता. आनी तितूंतले एक म्हणटा तें मखर उत्सव. सो आयज हांव तुमकां थोडी काणी सांगतलें नवरात्री बद्दल, गोंयान कशी करता ती, आनी मखर उत्सवा बद्दल सुद्दां. आनी तुमकां ट्राय करते की हांगा आमच्या माशेलान कशें मखर उत्सव जाता तो दाखोवपा खातीर. तर ज्या देवळा मुखार हांव उबें आसा हे भुमिका देवीचें देवूळ आनी हेवूय माशेलानूच आसा. देवकी कृष्णा देवळाच्या सायडीकूच आसा. तर हांगा आमी मुर्ती पळोवपाक शकतली की ही जी मुर्ती आसा तिचें नांव भुमिका देवी सुद्दां आसली जाल्यार बारीक तुमी पळयत वयर जाल्यार तुमकां कळटलें की ती महिषासूर मर्दिनीच. म्हणजे आमकां सारकी दुर्गा देवी दिसता आनी सकयल तिच्या पांया पोंदाक महिषासूर दिसता आनी तिणें असुराची जितली घडटली ती दिसता. गोंयानूय आमी गोंयकारूय महिषासूर मर्दिनीची पुजा करता, पण तिका एक वेगळें नांव दिलां आनी तितूंतलेंच एक नांव म्हणटा तें भुमिका देवी. तर अशें मानतात की महिषा म्हणून एक असूर आसलो आनी ताका ब्रह्मदेवा कडल्यान एक वरदान मेळ्ळें की ताका खंयचोच देव किंवा जनावर केन्नाच मारपाक शकना म्हणून. तेणें आपल्या ह्या वरदानाचो दुरुपयोग करून तिनूय लोकांक त्रास केले. तेन्नाच देवानी आपली सगळी शक्ती आनी सगळी ताकद देवीक दिली आनी देवी शक्तीन दुर्गा माताचो रूप घेवन त्या महिषा असुराचो वध केलो. तर अशें मानतात की दुर्गा देवीन ह्या 9 रातीक ह्या असुरा भितरल्यो 9 गोष्टींचो अंत केलो. आनी त्यो म्हणजे क्रोध, मोह, लोभ, मद, मत्सर्य, स्वार्थ, अन्याय, अमानवता आनी काम. जशें दुर्गा मातेन महिषासुराच्यो ह्यो 9 वायट गोष्टींचो अंत केल्लो, तशेंच आमी सुद्दां मनशांनी ह्या नवरात्रीच्या दिसांनी ह्या 9 वायट गजालींचो आमच्या भितर अंत करून दसऱ्या दिसाच्यान एक बरो मनीस म्हणून सुरवात करपाची. तर ह्याच नवरात्रीच्या दिसांनी गोंयान मखर उत्सव साजरो करता. आमच्या देवतांक ह्या लाकडाच्या मखरान बसून झुलताना पळोवन अशें दिसता की ती साक्षात आमच्या मुखार येवन आमकां दर्शन दिता. तर ह्या फावटी आमी माशेलान 2 देवळांनी वचून मखर उत्सव पळयलो. पयलें म्हणटा तें श्री शांतादुर्गा कुंभारजुळेकरेन आनी हांगा आमकां कीर्तन आयकुपाक मेळ्ळें. हा गणेश कसा आहे तर लंबोदर. आता ह्या लंबोदराबरोबर कोटीपती लग्न करायला तयार होईल. ही आणि सिद्धी या ब्रह्मदेवाच्या 2 कन्या गणपतीला अर्पण करायच्या आहेत. तर मग आता भगवान शंकरांचे मित्रमंडळी कोण आहेत? देवीची आरती झाली की सगळ्यांक आरत दाखयता आनी मागीर सुरू जाता ती पावणी. देवीक नेसलेले कापड 700, 1000 रुपया.
₹1600 सागट तिसरी गेम सावसा. पावणे नंतर मागीर आमी देवीचो प्रसाद घेतलो आनी गेली श्री देवकी कृष्णाच्या देवळान. श्री देवकी कृष्णाच्या देवळान आमकां किर्तन तर आयकुपाक मेळोंक ना, पण मखर उत्सवाचो आनंद घेवपाक मात मेळ्ळो आनी देवीचें दर्शनूय जालें. तेज्या नंतर मागीर आमी प्रसाद घेतलो ह्या देवळान आनी घरा कडेन येयली. तर आयचो हो व्हिडिओ जर तुमकां आवडलो जाल्यार सगळ्यां बरोबर शेअर करा आणि असेच व्हिडिओ पळोवपा खातीर म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. तुमकां सगळ्यांचो असोच मोग आसूं. देव बरें करूं.